हाय हॅलो नमस्कार, तुमकां सुमेस्तांक म्हज्या युट्यूब चॅनलाक मोगाचो स्वागत. जायते तेंपा उपरांत युट्यूबाचेर एक व्हिडियो घालचे प्रयत्न हांव करतय आसा. तुम्ही ह्या चॅनलाक पहिले पावटी येवचे जाल्यार थंयसर असो सबस्क्रायब बटन दाबा आनी चॅनलाक तुम्ही सबस्क्रायब करा. आज ह्या व्हिडियोत बँगलोरांतले कांय थोडे जागे तुमकां दाखोवचे प्रयत्न हांव करतलो. या आनी हे जागे आमी आतां पळोवया. विधानसौध वेच्या वाटेक कब्बन पार्क मेळटा आनी त्या कब्बन पार्कांत हांव आसा. गोवा पुरबायेचो जागो बँगलोर म्हणटा आसतना आमकां जायते पोटे उडास येवचे ट्राफीक समस्या म्हूण सांगून, पूण हांगासर जायते रूख आसा आनी गोवा पुरबायेचो हांव हांगासर थंडाय. आनी हें कब्बन पार्क ऑलमोस्ट बँगलोराच्या सिटींतच आसा आनी ह्या पुरबायेचो एक जागो गोवा पुरबायेन पाचवे पोवन हांगासर पळोवंक मेळटा. येया कब्बन पार्क कशें दिसता म्हूण हांव पळयता, ताच्या उपरांत आमी विधानसौधाक या. मुखार थंयसर पळयलें जाल्यार कर्नाटका हायकोर्ट दिसता. हें सगळें पार्क कांय कितलो एकरो आसा म्हूण कळचें ना, तितलो जागो हांगासर आसा. आनी हांगासर पळयलें जाल्यार सगळी पाचवी प्रकृती गोवा पुरबायेन दिसता. पूण आज आयतार जाल्ल्यान विशय घाले म्हळ्यार मस्त लोक हांगासर आसा. तशें जावन म्हाका इल्लोच दिसता व्हिडियो काडूंक, कित्याक म्हळ्यार पुरो तोंड तोंड पळयतात वोकाले करनासा हांगासर म्हणून. कितेंय जावं दी, तुमी हांगासर पळयलें जाल्यार सगळें अपुरबायेन हांगासर सुरंगार आयला. भोव अपुरबायेन हांगासर हो जागो तुमकां पळोवंक मेळटा. जायतो लोक हांगासर वॉकिंग करूंक येता आनी तांचो वेळ हांगासर खर्च करूंक येता. अपुरबायेचो सोबीत जागो तुमी हांगासर पळयत. आतां कब्बन पार्क जालें. कब्बन पार्कांत हांव न्हू वाट सोदून काडूंक जावना विधानसौधा वसूंक. सो आतां बायकरच विधानसौधाक येचें प्लॅन. सो दीस इज दी कब्बन पार्क एंट्री. नाव लेट अस गो अँड फायंड वेर इज विधानसौधा. या तुम्ही म्हज्या मुखार हांगासर पळयत विधानसौधा आसा. 1976 हें बांदिल्लें खंय अपुरबायेचें कटवन. हांगासर आमचे स्टेटाचे कितें असेंब्ली पुरो आसता ती हांगा जाता. MLA पुरो हांगात येवन तांणी बसोवन आमचो राज्य कशें बरो करी जे पुरो विशयांत डिस्कशन जावचें हांगाच अपुरबायेचें विधानसौधा अपुरबायेचें कटवन. आज आयतार जाल्ल्यान हांगासर तुमी पळयत जायतो लोक आसा.
एससी रोडान त्यान हांव सदांय म्हज्या ऑफिसाक कामाक वेतां. सो सदांय म्हणले परी हांव ऑफिसाक वेताना विधानसौदा पळयतां. आज अपुरबायचे विधानसौदा सदांय पळोवचे बरी जाला. एका काळार हे पळोवंकूच म्हूण बँगलोर आमी आयिल्ले आनी पळयल्ले आनी जायतो लोक आज हांगासर आसा. टुरिस्ट अट्रॅक्शन जाला. सो दीस इज रियली ब्युटिफूल प्लेस. कितलं अपुरबायने सगळे बिल्डींग बांधला म्हण तुम्ही हांगासर पळयत. सो हांगासर विधानसौदा जाल्यार विधानसौदाच्या एक्झॅक्ट ऑपोजीट तुम्ही पळयले जाल्यार ते बिल्डींग कितें आसा. ते बिल्डींग जावन आसा हायकोर्टाचे बिल्डींग. सो ताज्या मोदे हांगासर मारोग आसा. म्हज्या फाटल्या कुशेन विधानसौदा आसा जाल्यार म्हज्या मुखल्या कुशेन हांगासर हायकोर्ट आसा. सो आयच्या ह्या व्हिडिओंत बँगलोर दाखोवचे प्रयत्न इतलेच. तुमचो मोग आणि सहकार सदांच ह्या व्हिडिओक आसून दी. येदोळी तुम्ही माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करून जाल्यार सबस्क्राईब करा. थंयसर असो लाईक बटन दमा आणि तुमचो मोग आणि सांगात ह्या व्हिडिओक आणि ह्या चॅनलाक सदांच दिया. देव बरे करू.